भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, आज आयतार आमकां समेस्तांक संतोशाचो दीस. कित्याक म्हळ्यार आमी देवाक अर्घां दिवचो. सगळें कुटुंब सांगाता मेळोन देवाक होगलाप दिवचो हो वेळ जावन आसा. वय मोगाचे न्हू, ह्या मागण्या विधेयक हांव तुमकां समेस्तांक स्वागत म्हणटा. वय देव आयच्या दिसा ह्या आयताराच्या दिसा तुमचेर दराळ आशिर्वादां घालूं दी. तुमचें काम सफळ करूं दी आनी तुमच्या काळजा मोनान सदांच संतोष तो दिवं दी. वय मोगाचे न्हू, आयचें वसप आमकां उपकारी काळीज आपणोवच्या खातीर आपोवणी दिता. आयचें पयलें वसप आनी वांचेल आमकां कशें देवान केल्ल्या सगळ्या उपकारां खातीर ताका अर्घ आनी होगलाप दिवचै म्हणून शिकयता. पयलें वसप रायाच्या 2ऱ्या पुस्तकांतलें अध्याय 5 वळ 14वी जावन 17वी म्हणसर. ही काणी आमी आयकासय मोगाचे. सिरियांत नामान म्हणलो एक अधिकारी आसलो. ताका कोडाची पिडा लागली. तो कठीण कश्ट भोगतालो. वय इस्रायल घर कोडाची पिडा लागल्ल्यांक समाजेदान भायर घालतले, पूण थंयसर ताका समाजेदान भायर घालूं ना. पूण तो एक अधिकारी जावन थंय आसलो. खंडीत जावन त्या कोडाच्या पिडे वरवीं तो कश्टून आसलो. त्याच घरांत गुलाम जावन इस्रायलाचें एक चेडूं थंय काम करनासलें. तें चेडूं नामानाच्या बायले कडेन सांगता, जर म्हजो मेस्त्री इस्रायलाक वचून आमच्या प्रवाद्या कडेन मेळ्ळो जाल्यार खंडीत आमचो प्रवादी ताका गूण करतो आसलो. हे उतर आयकल्ली ती स्त्री
नामानाक ह्या विशयेन सांगता. नामान राय सरशी वचून पत्रां घेवन तो इस्रायलाक भायर सरून वेतना हातांत रुपें भांगार जाय तितलो दुडू वस्तुरां हे सकड तो व्हरून वयता. वय मोगाचें इस्रायलाच्या रायान कितें सांगलें? तो म्हणा लागलो, हांव देव गी तुजें कोड नितळ करूंक. ताणें ताची वस्तुरां पिंजली. तवळ एलिशा प्रवादी ताका सांगता, तुवें काल्याक तुजी वस्तुरां पिंजली, ताका म्हजे सरशीन धाड. आनी नामान एलिशा सरशी येत आसतना एलिशा ताच्या घरा भितर आसा. थंय जावनूच नामानाक सांगता, तूं यॉर्दन न्हंयक वच आनी 7 पटी बुडोवन तूं वयर ये आनी तुजें कोड नितळ जातलें. नामानाक मस्त बेजार जालें, कित्याक ताणें चिंतलें, हो प्रवादी देवाचो मनीस घरांतल्यान भायर येतलो, ताचे वयर हात दवरतलो आनी मागतलो आनी हांव नितळ जातलो. हो तसो विश्वास जावन आसलो. पूण त्या प्रवाद्यान काले म्हळें, एलिशान काले म्हळें, वच यॉर्दन न्हंयत 7 पटी ना. ताका कठीण राग येवन तो फाटीं वेचार आसलो. ताचे सेवक, नामानाचे सेवक येवन ताका म्हणटात, धन्या, त्या प्रवाद्यान कितें सांगलां तें तूं कर आनी पळय. वय तो वेता, यॉर्दन न्हंयत 7 पटी बुडोवन नाता आनी ताचें कोड नितळ जावन भुरग्या सारकें ताची खात जाता. मोगाचें न्हू, बरो जाल्लो मनीस परत फाटीं एलिशा कडेन धांवून येता थंयसर आनी एलिशा प्रवाद्याक मेळोवन तो म्हणटा, हांवें भांगार रुपें वस्तुरां जाय जाल्लें हाडलां, काण घे तूं, हें तुकाच म्हूण हाडलां. एलिशा तातूंत धांवन एक समेत काण घेना, कितेंच तो काण घेना आनी ताका ते फाटीं व्हरूंक तो सांगता. तवळ नामानाच्या काळीज, उपकारी काळीज कितें म्हणटा? तो प्रवाद्या कडेन विचारता, म्हाका गाडवार 2 गाडवांचेर कितली माती हांवें व्हरयेत तितली माती व्हरचें परमिशन तूं म्हाका दी, आनी मुखार हांव निजा देवाची पुजा करतलो, ताका सोडून दुसऱ्या कोणाय देवाची पुजा करचो ना. वय मोगाचें नामानान थंयच धांवन माती घेवन तो उपकारी काळजान फाटीं वयता. तुमी चिंतूंक पुरो, 2 गाडवांचेर माती कित्याक ताणें व्हेली? ताका कारण आसा मोगाचें. तवळ सगळ्या लोकां मदें एक ट्रेडिशन म्हूण येत आसलें, देव गडी भितर निवास करता. जशें सिरियाचो गांवांत सिरियाचो देव आराम, ताचें मंदिर रिमोनांत आसलें. तो त्या टेरिटरीचो देव जावन आसलो आनी इस्रायला भितर यावे हांगाचो देव जावन आसलो. तुका तर सिरिया गांवांत धांवन यावेची पुजा करीचे जाल्यार हांगाच्या मातयेची गरज आसली. त्या देखून नामान ताच्या संगता माती व्हरून वयता. ती माती घालून त्या मातये वयर उबे रावून ताणें देवाची पुजा करीची आसली. त्या खातीर मोगाचें न्हू, उपकारी काळजान तो इस्रायल गांवची माती घेवन आपणाच्या गांवाक ती व्हरून वयता आनी देवाचो व्हरतो उपकार तो बावडटा. आयच्या वांजेलांत समारिया आनी हाच्या मदें तो गलिलिया मदें आसतना थंयसर 10 खोडकार जेजूक आपयतात. जेजूक आपोवन ते सांगतात, आमकां नितळ कर. वय मोगाचें न्हू, जेजून तांकां सांगलें, नितळ जाया
आनी तुमकांच याजकांक दाखया. ते 10 कोडकार वाटेर आसतनाच नितळ जाले. तांतलो एकलो मात्र समारी तो फाटी येता आनी जेजूक थँक्यू म्हणटा. उपकार तसो बावडटा. उरले 9 फाटींच गेले. नितळ ते 10 जाल्ले. कित्याक तांच्या विश्वासा वरवीं तांच्या बावर्ता वरवीं ते गूण जाले. पूण उपकारी काळजाचो एकलो मात्र फाटी येवन देवाक अर्गां दिता. कितले पटीन देवान आमकां कितली देणी दिल्यांत, कितलो उपकार आमचेर केला. आमचें घर शांती समाधानान जियेशें केला. आमकां बरीं भुरगीं दिल्यांत. आमच्या घरांत सदां संतोष आसा. कश्ट दुखाच्या मोदें आमकां सांगात मेळटा. आमकां उजवाडाची भुरगीं कर्ण सक्रामेंता काल देव आमचे सवय जियेता. कितले उपकार आमकां देव सदां नीत करता. हर एक श्वास आमी काण घेवन एक अजाप म्हणयेत. देवान दिल्लो तो श्वास जावन आसा. वय देवान केदाळा तो फाटी काडटा. आमी हो संवसार सोडून वचूंक जाय पडटा मोगाचे. देव आमचे सवय इतले उपकार करता आसतना आमचे थंय तें उपकारी काळीज आसा गी. आमी मागण्याद्वारे, कुटुंबाच्या मागण्याद्वारे, तेरसा वरवीं, मिसा वरवीं आमी देवाक सदांच अर्गां दिता गे. वय मोगाचे न्हू. आज देव आमकां संसार असो जाला. वय आमी मस्तपटी पळोवचें आसा. लोक मिसाक येता. मिसाचे मोदें मोबायल हाडून येतात. मोबायल खंय रिंग जाय जाल्यार मीस सोड न्हू, भायर वचो न्हू, कोणा कडेन की उलोव न्हू. थोडे पटी 10 मिनिटां 15 मिनिटां ती भायर रावतात. मागीर येतात भितर आनी कुंगार सिदा काण घेवन वेतात. वय मोगाच्या. तशेंच सांजे सकाळीच्या मागण्या वेळार आमी कितले डिस्ट्रॅक्ट जाता. मोबायला वरवीं जावं दी, टीव्ही वरवीं जावं दी, कोणी येवच्या वरवीं जावं दी. वय मोगाच्या. देवाक दिवचो वेळ आमच्याच बऱ्यापणा खातीर करचो तो वेळ आमी उपकारी काळजान करता गे. सदां नीत हें उपकारी मौन जर आमचे थंय आसूं जाल्यार देवाची दराळ आशिर्वादां आमकां खंडीत जावन मेळटली. मोगाचे न्हू. तेच सर्वेस्पराचो उडास सदांच दवरा आनी ताका अर्गां दिवंक विसरा नाकात. आमेन. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. तुझ्या सर्वैरसना विकासाच सोमिया बडा वैभवात तुझ्या ऐका काळीज माझी सोमिया सोपाय कृत्याची तुझ्या सर्वैरसना विकासाच सोमिया तुझी कीर्त संसितारा वाजयतात महिमा तुझी दर्याची लारा सर्वैरस नावा कळतात तुका संगीतारा ऐका काळीज मोजे सोमिया सोपाय कृत्याची तुझ्या सर्वैरस विकासाच सोमिया बडा वैभवात
तुझ्या तुझ्या सारख्या सोमूच्याक तुवें रचलोय सर्गी काण तुझ्या ताका पोसलोय काळक्या अंतरांत तुवें निवारलाय अपरिमीत मोगान तुवें ताका सांबाळलाय वयता काळीज म्हजे येसो मिया सोबाय कृत्याची तुझ्या सगळे रसा दिता साक्ष सोमिया बडा वैभवान तुझ्या. प्रेज लॉर्ड. एक भयण तिच्या साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या घोवाक ब्रेथलेसनेस आनी अनइजी फील जावन आसलें. ह्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्ली ती देवाची उतरां आनी सांगातच दोनपरांच्या मागण्यान हांव कंटिन्युअसली भाग घेवन आसली. आनी आतां म्हज्या घोवाक दुनिया देवान बरी भलायकी फावो केल्ल्या खातीर हांव काळजांतावन अर्गां दितां. जेरमाया चॅप्टर 33 वर्स 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो, तुका कळीतना तें वर्तें घोट हांव तुका सांगतलो. प्रेज लॉर्ड. बर्नार्ड वाज गोवा टावन आपली साक्ष दिवंक आशेता आनी तो अशें म्हणटा. फाटल्या वर्सा 2024 म्हज्या पांयांचें ऑपरेशन जाल्लें आनी हें ऑपरेशन जावन एका म्हयन्यानीच त्या घायाक थंयसर इन्फेक्शन जालें आनी ह्या इन्फेक्शना द्वारे म्हाका कठीण दूख जातली आनी म्हाका कितेंच करूंक जायनातलें. ह्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्ली ती देवाची उतरां हांव कंटिन्युअस मागोन आसली. सांगातच सकाळीं सांजेर आनी दोनपराच्या मागण्यांत हांव भाग घेवन आसलो. दोनपराच्या सक्रामेंताच्या आराधनांत हांव गळगळ्यान रडोवन म्हजी दूख गूण जावचे खातीर हांव मागोन आसलो आनी आतां धन्य देवान सगळें म्हजें इन्फेक्शन गूण केलां. येदे व्हड अजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 25 वर्स 15. म्हजे दोळे सदांकाळ सर्वेस्पराचेर लायलेले आसात कित्याक तो म्हजे पांय पासांतले सुटयता. आता आमी कीर्तन 100 उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm 100. पृथ्वीच्या सर्व देशांनो संतोषान सर्वेस्परा गीता गाया, आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा, उल्हासाची गीता गावन ताचे मुखार येया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणे आमकां रचल्यात, ताचे अधीन आमी आसाव. आमी ताची परजा, ताच्या सरोवराच्यो शेळयो. अर्गां दिवन ताच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरा. स्तुती गीता गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्गां दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो, ससनाक तकता ताचो मोग. संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. प्रेज लॉर्ड. एक भयण बँगलोर तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता आनी ती अशें म्हणटा. म्हज्या कंपनींत म्हाका फ्रायडे सॅटर्डे ऑफ मेळोवंक जाय आसलें आनी सांगातच डे शिफ्ट मेळोवंक हांवें म्हज्या कंपनीक पिटिशन घाल्लें आनी सांगातच हांवें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घाल देवाचें उतर हांव कंटिन्युअस वाचून आसली आनी म्हज्या कंपनीन म्हाका फ्रायडे सॅटर्डे रजा दिवन सांगातच डे शिफ्ट फावो केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवा काळजांतावन अर्गां दितां. सांगातच म्हाका ऑफिसान कॉन्सन्ट्रेट करूंक जायनातलें आनी हेवी वर्कलोड आसलें. ह्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाचीं उतरां हांव कंटिन्युअस मागोन आसली. सांगातच सकाळींच्या आनी दोनपराच्या मागण्यान हांव भाग घेवन आसली आनी आतां म्हाका बऱ्या रितीन कॉन्सन्ट्रेट करून कितेंच वर्कलोड नासतना काम करूंक फावो केल्ल्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच हांव बँगलोरान 1 BHK रुमा खातीर सोदना करनासली. कितलेय सोदल्यारी म्हाका रूम मेळनातले. ह्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घालें. तांणी दिल्ली उतरां हांव कंटिन्युअसली उसार नासली आनी आतां बऱ्यांतलें बरें घर धन्य देवान म्हाका फावो केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 18 वर्स 3. सर्वेस्पराक स्तुती फावो, ताका हांव उलो मारतां आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. प्रेज द लॉर्ड. जेजुइना फेर्नांडीस म्हणली भयण गोवा तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता आनी ती अशें म्हणटा.
म्हजे लेफ्ट सायड मुय येतले, कितलेंय वखद केल्यार कितेंच गुण जायनातलें. 5 डॉक्टरा लागीं दाखयल्यार ते गुण जावना. केदळा हांवें 6व्या डॉक्टरा लागीं दाखयले, तेन्ना त्या डॉक्टरान सांगलें म्हाका थायरॉयड आसा म्हणून. आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन गेलें आनी सकाळी सांजे दनपारच्या मागण्यान हांव कंटिन्युअसली भाग घेवन आसली आनी सक्रामेंताच्या धन्या देवा लागीं हांव रडोवन मागोवन आसली. आनी आतां देवान सगळें म्हजें दूख पयस केलां आनी म्हाका बरी भलायकी फोव केल्ल्या खातीर हांव धन्या देवाक काळजातावन अर्गां दिता. जेरमाया चॅप्टर 30:17 हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजी गाय बरें करतलो, उलयता तो सर्वेस्पोर. प्रार्थुया. सर्गीच्या आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमकां केल्ल्या सर्व उपकारां खातीर आमी तुका काळजान तावन अर्गां दिता. आमकां क्रिस्तांव केल्ल्या खातीर, बऱ्या फिरगेचींत आमकां आमचें घर बांदूंक तुवें दिल्ल्या खातीर, ह्या फिरगेची मारिफा सक्रामेंता काल तूं आमचे सवें सदांच आसल्या खातीर, एक बरें कुटुंब म्हाका दिल्ल्या खातीर, हर एका कुटुंबाच्या सदस्य जावन म्हाका मेळच्या संतोषा खातीर, तुवें म्हाका दिल्ल्या कामा खातीर आनी म्हज्या जिवना खातीर हांव तुका अर्गां दिता. हे सुमयांचेसू सदांच तुजो उपकार बावडूंक तुवें केल्ली ती सडवण म्हज्या जिवितांत व्हरोन पळोवन एक बरी क्रिस्तांव जिणी जियोन सर्गीच्या रासाक तुज्या संगात ससनाच्या ससनाक जियोंक म्हाका फावो कर. मोगाळा जेसू, आयच्या दिसा म्हाका आनी सोमेस्तांक, सोमेस्त म्हज्या भाव भयण्यांक, सोमेस्त कुटुंबदारांक तुज्या आशिर्वादांनी देण्यांनी बर म्हणून हांव मागता. हे हांव मागणें हांव करता तुज्याच त्या पवित्र नांवान. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमची अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच ओएसएस 2025 3 दिसाचे विशेष कन्व्हेन्शन ऑक्टोबराचे 20, 21 आनी 22 तारखेर सोमार, मंगळार, बुधवार, मंडे, ट्युजडे, वेनसडे सकाळी 8:30 वरांतावन सांजेर 4 वरां पर्यंत आसतले. हे आसतले इन्फेंट जीजस श्राइन, बिकर्नागट्टे, मँगलोर हांगासर. तुमकां जण एकल्याक एक वत्तांयचे आपणे जावन आसा. हे ह्या व्हडा संख्यान तुमच्या कुटुंबा सांगाता आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचनो एक नवी मांडवळ ऑक्टोबराच्या 13 तारखेतावन ऑक्टोबराच्या 19 तारखे मुसर दनपारां 2:45 तावन 4 वरांच्या आराधनांत रोमन्स चॅप्टर 8:31 ह्या ओळीचेर संपूर्ण हफ्तो आमी नियाळ करतले. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपल्या धुवेची साक्ष दिवंक आशेता आनी ती अशें म्हणटा, म्हज्या धुवेक 2 वर्सां तावन काम नातलें. कितलें काम सोदल्यार म्हज्या धुवेक कामच मेळनातलें. ह्या वेळार सगळी आमच्या कुटुंबाची आमी कंगाल जाल्ल्या. कितें करचें म्हणून आमकां कळोना. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां कंटिन्युअसली आमी उसार नासल्या. आनी आतां म्हज्या धुवेक बऱ्यांतलें बरें काम देवान फावो केला. तशेंच म्हज्या न्हवऱ्याक कठीण बावळो दूख आनी कठीण वोंक आनी ताप आसलो. कितलेय वखद केल्यार ते गुण जायनातले. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घालें. तांणी दिल्ली देवाची उतरां जेरमाया चॅप्टर 30:17, जेरमाया चॅप्टर 17:14 कंटिन्युअसली आमी उसार नासल्या आनी सकाळी सांजेर आनी दनपारच्या मागण्यान आमी भाग घेवन आसल्या. आनी आतां म्हज्या न्हवऱ्याक बऱ्यांतली बरी भलायकी देवान फावो केल्ल्या खातीर हांव काळजातावन देवाक अर्गां दिता. जेरमाया चॅप्टर 32:27 हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशाक असो देव, म्हाका कितें असाध्य. प्रेज द लॉर्ड. जॅस्मिन म्हणली भयण कोडयाळतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता आनी ती अशें म्हणटा, 12 सप्टेंबरा म्हाका दुबय वचूंक आसलें आनी हांव मस्त भियेल्ली. आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घाल्लें की तेंच अडकळ नासतना हांव दुबय वचून पावचे खातीर. आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां साम चॅप्टर 27:14 आनी जोशुआ चॅप्टर 1:9 ही उतरां हांव कंटिन्युअस उसार नासली आनी सांगातच ही उतरां हांव एअरपोर्टान ती सांगून आसली. आनी आतां हांव कितेंच अडकळ नासतना
दुबय येवन पावल्या. येदे व्हड अजाप देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दिता. साम चॅप्टर 91 वर्स 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो, म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. एकली भयण गोवा तावन आपली 3 टेस्टिमनी दिवंक कशी व्हरता आनी ती अशें म्हणटा. म्हज्या धुवेक पांयांक सूज आयिल्ली आनी सांगातच म्हज्या धुवेच्या रायट सायडीन एक लिम्फ नोड आसलें. ह्या वेळार आमी डॉक्टरा दाखयल्ल्या वेळार डॉक्टरान रिपोर्ट काडीचे म्हूण सांगिल्लें आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घाल्लें. ताणें दिल्ली देवाची उतरां हांव खेळनासतना मागोवन आसली. सांगातच 3 ते 4 वरांच्या मागण्यान हांव हर एक दिसा भाग घेवन आसली आनी म्हज्या धुवे खातीर हांव मागोवन आसली. आनी आतां रिपोर्ट करतना सगळो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. सांगातच म्हज्या धुवेच्या पांयांची सूज आयज नॉर्मल जाल्ल्या खातीर हांव धन्य देवा काळजांतावन अर्गां दिता. सांगातच म्हज्या पुताक हातांत वायट पॅचेस पडले आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घालें. ताणें दिल्ली देवाची उतरां हांव सदां नीत मागोवन आसली आनी म्हज्या पुता खातीर हांव मागोवन आसली. आनी आतां देवाच्या दयेन सगळे म्हज्या पुताच्या हातांत अशे वायट पॅचेस सगळे नॉर्मल जाल्ल्या कारणा खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दिता. साम चॅप्टर 34 वर्स 17. नितिवंत मनशां उलो मारता, सर्वेस्पोर तांचे आयकता, सगळ्या तांच्या आकंतांतली तांकां तो निवारता. मेटिल्डा म्हणली भयण मनी पालतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता आनी ती अशें म्हणटा. फाटल्या 2 वर्सां तावन म्हाका कठीण इन्फेक्शन जाल्लें. कितलेंय हांवें वखद केल्यारी म्हजें इन्फेक्शन गूण जायनातलें. मस्त डॉक्टरा लागीं दाखयल्यारी कितेंच वखद म्हज्या इन्फेक्शनाक जायनातलें. ह्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घालें. ताणें दिल्ली देवाची उतरां हांव सदां नीत मागोवन आसली आनी पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवन घळघळ्यांनी रडून हांव मागोवन आसली. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी जेजू क्रिस्ताची उतरां हांवें रिपीट केल्ल्या द्वारी सगळें म्हजें इन्फेक्शन आयज गूण जाला. त्या कारणा खातीर हांव धन्य देवा काळजांतावन अर्गां दिता. आयसाया चॅप्टर 30 वर्स 18. पूण सर्वेस्पोर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा, तुमची काकुळट करूंक तो उठता. कित्याक सर्वेस्पोर न्यायनितीचो देव ताचेर भरोसो दवरता ती सुभागी.